फाटल्या कांय दिसांच्यान मये गांवांतल्यान मिनाची येरादारी चालूच आसा. मात येरादारी करतना स्पीड आनी हेर नेम पाळिनात. धुल्ल प्रदुशणाचोय त्रास जाता. उदकाची पायपलायन फुटून नळाक उदक येना अशी थळाव्या लोकांची कागाळ आसा. अरे तुमची पोटां भरता, आमची मारून भरतात मरे. कशें बरें जातलें रे कोणाचें? आं? कोण हा हांगा कितें जालां जाणा मरे, हांगा कितें जाणा मरे, हांगा पंच बिंच आहा पळय ह्या वाड्या वयले ते सगळे तेल लायत गेले, कळ्ळें? जर लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तूं हे ट्रान्सपोर्ट चालू करता न्हू, लिमिटेड ट्रक दवर, चालू कर. तुका एक सांगता, प्रॉब्लम सांगता कितें जाला तो. सगळ्याक खोडून दवरला तुमी पळय, हे पळय, हे कितें कितें केलां तें पळय. तरी तुजो दोन ट्रक चलता हांगासर, तुजे येता वन वे चलना, वन वे चलना, सिंगल वे चलता, सिंगल वे चलता, कळ्ळें मरे? सिंगल वे कितें चलता खबर आसा तुका? ही पोटतिडक उलयता, हांव उलयता तो, कळ्ळें? एक्सिडंट झाले, किती झाले? एक्सिडंट जाले. दुसरें सांगता तुका, तुमची तुमी हे ट्रान्सपोर्ट चलयता, उदकाच्यो पायपां फुटल्या. म्हाका एक म्हयनो नळ ना, एक म्हयनो जालो. ही बायलां बघ कळशी, तुमच्या खातीर नळ ना, नळ ना तुमच्या खातीर. फक्त तुमी पायपां फुडून उडयला लोडाचे ट्रक घेवन. हो ट्रान्सपोर्ट रे? हे कितें करूंक सोदता तूं? हे कितें करूंक सोदता? हे कितें मायनींग करूंक सोदता घरा पळय? एक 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 तूं एक पळय रे, हे पळय रे, देगेक पळय रे, कितें दिसता जाल्यार तुका धुल्ल्या शिवाय. बंद करा. तुम्ही सगळे हे ट्रान्सपोर्ट तुम्ही, ऐक ऐक ऐक, तुमकां सुप्रीम, ऐक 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 ऐक, तुमकां तूं म्हणटा कितें, हे सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर मरे. हा, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर राय, ही सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर मान्य करता हांव. सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर सगळ्यांक फॉलो. तुमकां सुप्रीम कोर्टान सांगला लोकांचेर पाड घाल आनी हे ट्रान्सपोर्ट कर म्हणून? सुप्रीम कोर्टान सांगला लोकांची पाड लाय म्हणून, लोकांक धुल्लो खावनी आनी मागीर तुमी हे करा म्हणून? तुमी 350 काडटा ट्रक, तुमी 150 ट्रक. अरे लिमीट कितले? 70 ट्रक मिनिमम, मॅक्झिमम हांगा. कितें रे हांगा कितें आहा रे ट्रान्सपोर्ट? हा, वचोंक वाट ना मरे. कामाक वयतलो तो तांबडो जावन वयता मरे कामाक. दरेका 2 वरांनी रस्तो भिजोवचो आनी येरादारीचेर नियंत्रण दवरची अशी मागणी लोकांनी केल्या.